भगवान बिरसा मुंडाची 150वी जयंती सेलिब्रेट आम्ही करपाच्या निमित्तांतल्यान हे आज रॅलीचे आयोजन केले आणि सकाळी आम्ही आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदी पर्सनली आमच्या सगळ्या संबंधित देशवासियांक संबोधित केलं आणि तांच्या ऑफिसांतल्यान किंवा भारत सरकारांतल्यान की संबंधित देशभरांतल्या सगळ्या पंचायती डिस्ट्रिक्ट लेवलाची जयंती सेलिब्रेट करपाचें अपील आव्हान आमकां सगळ्यांक केलें. तातूंत एक भाग म्हणून जो आसा की आमी ही जयंतीचें प्लॅनिंग करता आसतना की पत्रादेवी टू काणकोण पर्यंत आसली एक बायक रॅली जावची, एक सांस्कृतीक कार्यक्रम जावचे अशा तरेचें आयोजन केल्लें. आज सकाळी आमी पत्रादेवींतल्यान सुरवात केली आणि म्हाका दिसता आतां उत्स्फूर्त असो प्रतिसाद आसा आमकां सगळ्यांक मेळिल्लो आसा आणि हेजें करपा फाटलें हेतूच आसा की आमी बिरसा मुंडाचें जीवन चरित्र म्हणजे अवघ्या 25 वर्सांक जर ताणें इतलें मोठें काम केल्लें आसा तें जाय जाल्यार तें काम खऱ्यांतल्यान जनते पर्यंत पावपाक जाय असो एक मुखेल उद्देश धरून आमी हे सकाळच्या बिरसा मुंडा ट्रायबल लिडर आणि तेणें जे फ्रिडम फायटर हितून एक आदिवासी समाजान जल्माक येयल्लो जेचे कडेन व्यावहारीक ज्ञान म्हणजे बुकाचें ज्ञान नासलें ह्या माध्यमांत तेणें जी हिस्ट्री केली आनी फुडाकार देशाक घातलो ह्या खातीर भारत सरकारान 15 ते 20 तारीख पासून ही जयंती मनोवपाची आनी सेंटराकूय प्रधानमंत्र्यान स्पेशल आयज मोठ्या प्रमाणात थंय फंक्शन केल्लें आनी जयंती हे दाखोवपाक की आदिवासी जे लोक आसा जे ट्रायबल लोक आसा हेंचे कडेन विचारशक्ती किंवा ज्ञान कमी ना आणि हे आत्ता जे आसा तेच्या पेक्षा जास्ती प्रमाणात आदिवासी समाज जो रानावनान आसा हांच्यानी भायर सरप आपले विचार जावं हुशारी लोकां पर्यंत बऱ्या पैकी यश मेळोवन ह्या खातीर सरकार आनी ही संबंद गोंयभर सरकारूय करता आनी केंद्र सरकार करता आनी गोवा सरकारूय करता जेणे करून तेजी जी आयडियोलॉजी आसा ती आत्ताच्या नवे पिळगेक ती बऱ्या पैकी वापरून त्या पिळगेन बरोबर